ಕನ್ನಡಾಂತ एक म्हणणे आसा, पालिगे ಬಂದದ್ದು पंचामृत म्हणून. म्हळ्यार आमकां आमगेले प्रारब्धांत कसन मेळ्ळें, आमगेले वाणटांत कसन मेळ्ळें तेंच पंचामृत, तेंच प्रसाद म्हणून स्विकार करता. ती मानसिक स्थितीतील सुलभ आर्याना ती. आज कष्ट आयले तेन्ना तापाचें कोण पंचामृत म्हणून घेतलो, कोण घेना. ताका ते कष्ट म्हणून घेता. आर्थीक परिस्थिती समना तें पंचामृत म्हणून कोण घेना तें. ताणें लायफ फेस करता न्ही. ताजी कित्येक लोकांक सुख दुःख, थोड्या लोकांक कॉम्बिनेशन सुख आसा दुःख आसा दोनूय आसा, समटायम्स सुख समटायम्स दुःख. थोड्या लोकांक निरंतर सुख निरंतर दुःख. जाल्यार तें पयलीं आमी कशें करता की म्हळ्यार परमात्मा इच्छे म्हणून हें स्विकार करता. देवाली इच्छा, देवाल्या मनांत हें आसा, हांवें पुरा हांव टू अंडरगो, हें पुरा पास करता म्हण देवाल्या मनांत आसा. सो परमात्माले इच्छा आनी खंयचे खंयचे कर्म तुमगेले अंत आयल्या म्हणटाक तें देवाल्या इच्छे प्रमाण करता म्हण तुमी करता. आतां कोण कितें नोकरी करता आनी कोण कितें काम करता, तें कर्म देवान दिलें म्हूण स्विकार करता. म्हण हांवें पयलीं दोन म्हगेलें एक विदावट दीस नॉलेज हें नाशिल्लें. म्हगेलें एक अशें तेंका म्हळ्यारी खंयचें काम केलें तेन्ना तें पुरा वेवस्थीत करचें. तें नांव पयशे जावं हें पुरा न्हय, कसलें कमोवच्या खातीर केलें ना. सो देवान दिल्लें कर्तव्य तें. सो सूख आसूं दुख्ख आसूं खंयचें खंयचें कर्म देवान दिलें, खंयचें खंयचें काम तुमकां देवान दिलें, पयसून दिलें, तें काम पुरो तुमी देवाली देणगी अशें म्हूण तुमी स्विकार करता. म्हूण ताका सद्भावनेन, थोडे लोक निराश भावनेन घेतात, म्हगेलें कर्म अशें आसतलें आनी कशें हांव करता म्हूण. तशें न्हय, हसत घेवता तें बरें, सद्भावनेन घेवता तें. हें सुलभ ना तें तितलें. जाल्यार हें रियालिटी. आनी अशें जर जाल्यार तुमी देवाले प्रितीक पात्र जाता. सो देवाले प्रितीक, भगवंताले प्रितीक पात्र जावपाक सुलभ उपाय. कसकसान अशें एक्सेप्ट इट. इट्स गॉड्स गिफ्ट, गॉड्स डोनेशन. देवान दिलें हें आनी त्या प्रमाणे तुमी काम करा, तेन्ना कसलें उरना तुमकां. कसलें हें पुरा फिलिंग्स आसता तें पुरा उरना. ताजी आमकां थोड्या लोकांक एक कॉम्प्लेक्स आसा, हांव व्हड म्हणलो ती सुपिरियरिटी कॉम्प्लेक्स म्हणे. थोड्या लोकांक इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स आसा, इन्फेरिटी. आतां व्हड म्हणल्या भावना कसली येता, एक जाती, एक पयसो, विद्या, कित्याक एक पोजिशन आसा, तें रूप, अधिकार आसा, ताका मद म्हणटात आमी. तो सगळे तितले लागीं तो व्हड मनीस. आतां ज्ञान सुद्दां अशें. ज्ञान एक अहंकाराचें एक कळ्ळां, म्हगेलें तितलें ज्ञान कोणाक ना. गुरूचें तें पळयता वादी वाद करतात ताणे, आमी व्हड ज्ञानी म्हूण. ताणें कल्पना करून घेतल्या ती. तशें थोड्या लोकांक इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स आसा. ताणें एकल्याले पळयता, म्हगेलें घर सान, तागेलो व्हड गाडी आसा, म्हगेली सान, म्हगेलें खाली स्कुटर, ताका तशें करचें येता, म्हाका हें करचें जायना. हें कॉम्प्लेक्स येवन म्हळ्यार कोणेय आपूण व्हड, सुपिरियर, तशें आनी कोण आपणें इन्फिरियर, आपूण सान अशें लेखचे ना. देवाले दृश्टीन पळय इक्वल. देव सगळे लोकांक समान दृश्टीन पळयत की ना, पळयता. आतां ताका बेस्ट एग्जांपल म्हळ्यार आवसुल्लो घेयात तुमी. आवस पार्शलिटी करता की चेडवां विशयांत. आतां थोडे लोक एकच चेडूं आसता तें तितलो प्रोब्लम येना. दोन दोन चेडूं आसले तेन्ना कोणाक फिलींग आसता पार्शलिटी करता म्हूण. मागीर ओकेजनली येता तें, ओकेजनली येता, बट एक्चुअली करना. आवसो जर विचारलें ती करना, बट तुमी एक लेखतात कितें पार्शलिटी करता हें तुमगेली कल्पना. सो देव तशें कोणाक पार्शलिटी करना. तांगेली योग्यता, तांगेलें प्रमाणपण त्या स्थितींत देवान दवरला आनी वी हॅव टू एक्सेप्ट इट. सो आदी आमगेले एक खंयची स्थिती आसा, एक म्हळ्यार हें आमगेलें आमी अर्न केल्लें, आमगेलें पात्रते प्रमाण आमकां मेळ्ळें. आतां उदाहरण जर घेतलें जाल्यार म्हाका हें कसलें पोजिशन आज मेळ्ळें. तें गुरुजींनी कितें देवान पात्र पळोवन आमकां दिल्या न्हय तें. सो प्रत्येकाक तुमगेलें पात्रते प्रमाण एक स्टेटस ती
की पैस की विद्या कसं परत ह्या प्रमाण मिळता म्हणून तुम्ही ह्या पुन्हा विचार घेऊन बसकिंता पात्र कशी वाढवची विचार करा खंकर का मेरिट कशी वाढवते तुमकां योग्यता कशी वाढवते ह्या परत विचार करा ह्या परत घेऊन बस नका ते चालू होड्या परत कसले अर्थ ना उत्तम संस्कार असल्यासर विचारायचा संस्कारवंत कोण असतात आता गुरुचरित्रात पडलं थोडा अध्यायांत तृप्त असेल ते कसं नाही झालं की कसं असं देवान दिलं पडेल मस्त एक्झाम्पल येतात आणि ॲक्च्युअली परत काल्पनिक भोग आमी कसं एक्सपेक्टेशन आस पळय परत काल्पनिक माया जाल तो पुरा हाज्यान भायर आयले तुमकां सगळ्यांना ॲक्च्युअली विल बी व्हेरी हॅपी विल बी द हॅपियस्ट पर्सन आणि तुमगेलो ऑल हेल्थ आनी कशें डिपेंड जाता म्हणजे थिंकींग प्रोसेसार असं परत वीक थॉट्स इन्फिरियर थॉट्स ते तुमगेल्या हेल्थावर इफेक्ट जाता ताजे कसं हेल्थ इफेक्ट जाण्याचं तुमकां कसं करपाक मेळाली असं थॉट्स पुरा फ्लॅश आउट करा सो संस्कार जर वाडयले रे तुमकां असल विचार येता ते आनी आमगेले रियल आसता म्हणटा संस्कार आतां तें कोणाक नाका जालें ते संस्कार जाय जाल्यार सांगे 50-100 लोक पळोवंक आसले मागीर ते संस्कार कोणाक नाका सो उत्तम संस्कार उत्तम गुण हे आमगे रियल संपत्ती पैसे संपत्ती नाही प्रॉपर्टी संपत्ती नाही संपत्ती कसं की मिळाली मागशी कसं येता तेंच तुमगेली संपत्ती संस्कार मेंटल इम्प्रेशन म्हणटात ताका मेंटल इम्प्रेशन ताका संस्कार म्हणटात ते इम्प्रेशन मनांत कसं बसल्यार पळया सगळ्या लोकांक मनांत तूं देवाल भक्ती गुरुचरित्र माळसेल भक्ती की देवालें पुरा मनां भरल्यान गेलें आनी मुखाल जल्मांत ती तुमगेली ती आनीक धोर जाता माळसेल रिलेशन की गुरू भक्ती आनीक वाडटा ह्या जन्मांत जर जाल्यार प्रश्न ना फ्रँकली आतां आमी तुमगेले कोणाक नाक म्हणटात जाल्यार नाक म्हणटा तशें करता न्ही मुखार जर नाक म्हण जाल्यार तुमच्या प्रकार कम करता तुगे नाक म्हणल्यार जायना सो त्या प्रमाणे करून केलें मुखार जल्म ना तुमकां म्हण अर्ली अवेकनींग जाल्यार तितलो बेगीन तुमी जागृत जायात आनी तातूंत एवरी मिनीट आसा न्ही यू हॅव टू कॅपिटलायज सो हाजी अत्यंत श्रीमंत व्यक्ती कोण की मेळ्ळी गुणसंपन्न कोण आसा उत्तम गुणसंपन्न सद्गुण संपन्न उत्तम संस्कार कोण आसा तोची रीच आनी कोण संस्कारहीन आसा तो पोवरेस्ट मॅन खाली तागेलें कशें की मेळ्ळें जेवच्याक खावच्याक न्हिदच्या इतलें जिवन आनी कसं प्रयोजन ना सगळे दीस सकाळच्यान खाण जेवण पयसो इन्कम खाजेर आसता हें रियल जिवन न्हय असल मनीस कडेन हीन तो कितलेय जर रीच आसा कोट्याधीश आसतलो तागेले जर संस्कार नाजाल्यार तो इज द पोवरेस्ट मॅन अनेक वाटेन संस्कार आसता तागेले की पयस ना बट ही द रिचेस्ट मॅन आतां भक्ती पंथांत भक्ती संप्रदायांत आमी पळयता कितले लोक कसं ना जाल्यार तांणी आज पर आमी तांगेले उडगास काडटा ती एवरीबडी इज रिमेंबरींग तांगेलो पुरो उडगास करता ती आठवण काडटा ती सो संस्कार तुमी वाडोवपाक आतां संस्कार वाडटा आमी भक्ती सेवा हें वाडोवपाक खाली एक संस्कार अशें म्हण न्ही तातूंत तुमकां कशी जावका देवा वयली भक्ती संस्कार वाडोवपा तुमगेले म्हळ्यार समाज हेल्प करता केन्ना केन्ना चान्स मेळटा कोण हेल्पलेस आसा तांकां हेल्प करता गुरू सेवे हें पुरो तुमी वाडोवन दवरता संस्कार वाडटा हें जावता संवसार वाडटा हें जावता खाली संवसार करता बशें न्ही आतां मस्त लोक खंय जालें म्हळ्यार म्हाका ताका पळोवचें आसा हाका पळोवचें आसा तें म्हणटा ओके बट ताका एक लिमीट आसता न्ही सो संवसार करतना तुमी हें पुरो करा देवाले भक्ती देवाली सेवा सामाजीक सेवा ती दुर्बळ कोण आसा हेल्पलेस कोण आसा गुरू सेवा हें पुरो तुमी करता सो संवसार आयले नंतर केवळ संवसार करता बशें न्ही संवसारांत निरत जावप न्हय ते टायम तुमी डिवायड करता देवाक टायम दिवका संवसाराक टायम दिवका आनी कोणाक टायम दिवका अशें तुमीच एक डिसायड करता पडटा आज देवाले सेव करची भक्ती करची आमगेलें कर्तव्य तें इट इज युअर बाउंडन ड्युटी कसं न्ही हें एक तुमगेलें कर्तव्य आज बरेचशे लोक तुमी पळयले तापत्रय आसा म्हूण तो भक्ती करता डिवोशन फॉर द सेक ऑफ डिवोशन न्हय डिवोशन फॉर द सेक ऑफ बेनिफीट तांकां बेनिफीट जाय म्हूण तो भक्ती करता आनी तें मेळ्ळे नंतर
देव थंय आनी हो हांगा अशें जावं न्ही. तंपराचो प्रॉब्लम आसा म्हणून करतानाच तंपराचो प्रॉब्लम आसा, प्रॉब्लम आयल्या नंतर स्लॅक जावचें, भक्ती उणी जावची, अटेंडन्स उणी जावचें पळोवचें ना. एक्चुअली डे बाय डे तुमगेलें वाडटा वचता. आतां तुमी एक एनालिसीस कर, डे बाय डे तुमगेलें स्टॅग्नंट आसा की डावन जाता की वाडत आसा. आं फ्लक्चुएट जावं न्ही, स्टॅग्नंट आसा. आं स्टॅग्नेट. सो स्टॅग्नेशन अशें जाता म्हणटात. म्हणटकीर स्टॅग्नेशन लेवला वयर न्ही म्हणून जावं मागीर कितले दिवस तुमी उदकांत बुडून उरताले. मुखार वचका न्ही तुमी. सो स्टॅग्नेशन इज द खंयचे ग्रावंड म्हणटात. सो कम आउट ऑफ द स्टॅग्नेशन. ते ग्राफ वयर वचका तुमगेलें. भक्ती सेवा भावनेचें ग्राफ वयर वचका. आतां कित्याक टायम कोणाक वेट करना न्ही. खंयच टायम आली. मॅक्सिमम टू डन वॉट इज गोइंग टू हॅपन. सो स्टॅग्नेशन अवॉयड करा. जाल्यार तितलो प्रगती करा तुमी. कसल्यान एक प्रॉब्लम आसा, परीक्षा आसा म्हूण देवाल करचें न्ही. व्हडलीक जावं आनी सोयरीक मेळना म्हूण करचें न्ही. जॉब मेळटा म्हूण करचें न्ही. आर्थीक परिस्थिती इम्प्रूव जावं देवाल करचें न्ही. तें ऑटोमॅटीक घडत आसता. देवाल परत केलें तें फॉलो जाता. ताका सेपरेट देवा सांगता म्हूण न्ही. तुमगेली आर्थीक परिस्थिती हें कर, तें कर, हें कर म्हूण ताका पुराय कळटा. सो संवसारांत पार जावंक प्रत्येक लोकाली इच्छा आसा. संवसार उरता की पार जावं तुमकां. पार जावं. आतां तुमी परत संवसार पळयना, पार जावची कशी. संवसार पळयना न्ही. जाल्यार एक आसा, तुमी आतां व्हड म्हणचें ना. आध्यात्मीक दृश्टीन तुमी सुद्दां चेडूं म्हणचे. ना दॅट्स करेक्ट. जाल्यार नाही तुमी कशें लेखा, तुमी त्या लेवलार लेखात. हांव तुगेले वयर म्हणटा. नाही आतां वयर येवंक तुमगेले हातांत आसा न्ही. तुमीच करता न्ही. म्हूण हांव कशें वचचें. आतां आमी एक पॉयंट आवट करया तुमकां. खंयची स्टेज आसा की तुमगेलें कमीपण कशें आसा पॉयंट आवट करया. म्हणटा म्हळ्यार यू कॅन टेक द हॉर्स टू द पॉंड. थंय उदक हॉर्सान पिवपा पडटा. तांदूळ व्हरून परत थंय तशें आमी अशें करून तशें करून हें करया. आतां करचें परत तुमगेले हातांत आसा न्ही. आनी तें कसलें करचें कसलें अडचण येता तें तुमी पळोवंक तुका. आनी तें निवारण तुमगेले हातांत आसा. सो अडचण म्हणटा इट इज ऑल मेंटल ब्लॉक न्ही. ऑल युअर मायंड क्रिएशन तें. आतां आमकां कळटा दिसता हांव तें करता हें करता तशें म्हूण. तें करताना करया तुमी. तें करताना करचें जाता. नाम्स म्हणटा तें करताना करचें जाता न्ही. तें एक प्रकार हें तें. आनी तुका एक्चुअली कशें घुसता मनांत तसलें पुराय जाता. मनांत जर ना जाल्यार कांय सिंक फूड जाता. म्हाका कुडबना कळ्ळें. न्हीद काडटा. एनिवे दॅट यू हॅव टू डिसायड. सो संवसारांत पार जावपा लागली सुलभ उपाय गुरू कृपा पात्र जावप. कळ्ळें. गुरू कृपेक पात्र जावप. आनी गुरू कृपेक पात्र जावप सुलभ ना. सुलभ उपाय म्हणटा तें म्हळ्यार नाही तें तुमी डिसायड करचें. नाही एक कशें म्हळ्यार सोण्ण म्हणल्यार करता. कृपा वेगळें. कृपा इज नॅक्स्ट स्टेप. सोंड दिना म्हणून विश्वास उरता. देव सोंड दिना म्हूण तें उरता तुमकां. पळय ना तेंचें गुरू आतां देव सोडना गुरू सोडना. गुरू सोडना देव सोडना. एकच न्ही तें. फायनल तत्व एकच. सो संवसारा पार जावच्याक तुमी आतां भक्ती केल्या म्हूण तुमी हांगा पावलेच. हें पोजिशन तुमकां आतां मेळटा कसले तरी एक आस केल्या पयलीं. आउट ऑफ झिरो यू हॅव नॉट कम हियर. आनी आतां कशें जाता एक्चुअली यू आर ड्यू फॉर दीस. आतां एडमिशन घेतले ताका डिग्री मेळना न्ही. मेळटलें. 7th जावं 8th जावं 9th जावं तशें. तुमकां आतां एडमिशन मेळ्ळें. आतां पळय आतां कशें पळय एडमिशन मेळचें भायर प्रॉब्लम न्ही आमकां. मेळना मात तुमकां एडमिशन मेळ्ळें. एडमिशन मेळ्ळे नंतर एवरी स्टेज तुमी पार जावंक न्ही. आमी परिक्षा करता उरताची. ते परिक्षा तुमी पास जावपा. सो हाजी गुरू कृपा पात्र जावंक लागली एक म्हळ्यार तुमकां गुरू भक्ती करता. आनी तो म्हळ्यार करता आसतलें. आतां पावता की ना की दॅट इज सेकंड थींग. गुरू भक्ती करता. आराधना गुरूला आराधना
गुरु म्हळ्यार व्यक्त म्हणून घेऊ नाका सांगा, गुरु चतुर्थ आहे. गुरु म्हणून हांव थंय बसून घेना आनी म्हाका हांव म्हगेलें नांव घेतल्यार जायना तेका शोध मेळ्ळी ते इट गोज बॅक टू दॅट. सो आतां तुमी गुरू सेवा म्हळ्यार खाली गुरुलेंची हांगा घेवन करता म्हूण अशें न्ही तें. गुरुल मनाक कसं आसा तें तुमी पूर्ण करता. आनी गुरू मनान ताका स्वार्थ कसो दवरना हें लक्षांत दवरा. आतां उदाहरण जर घेतल्यार मल्ली मामा घेवं म्हळ्यार स्तुती म्हूण अशें न्ही. देव प्रेण दिता तांकां हें कर तें कर म्हूण. शिर्डी पांय म्हणलें 50 लोक तें स्तोत्र मध्ये रोवन मांडटा तें. हें सांगता कोणें? तांकां गोत आसा. ते आमगेल्या मनाक कसो आसा म्हणून प्रचार करता म्हणून. स्वार्थ कोणालो ना हांगा. प्रचार कोणालो जावका? देवील जावका. प्रचार कृष्णाल परमात्माल जावका. प्रचार गुरूल जावका. व्यक्तील न्हय तर तत्वात प्रचार जावका. सो ती बुद्धी कोण दिता म्हळ्यार तें देवूच दिता म्हूण ताका म्हणटा ती. गुरूल मनांत कसो आसा तें तुमी मुखार लेखून तें तुमीच हें करचा पडटा. त्या प्रमाणे तुमकां प्रत्येक गुरू सांगता बसना. आतां उदाहरण आमगेले गुरुलय आसताना गुरून अशें खंय तरी कॅज्युअल स्टेटमेंट करचें. थंय एक कर्क आशिल्लो म्हूण. तें पळोवया अशें इतलें म्हणटा ताणें. तेन्ना सू म्हळ्यार सुकलूंड म्हणटा ताणें. आयकलां आसतलें तुमी न्ही. सू म्हळ्यार कितें जालें? सुकलूंड म्हळ्यार दा म्हळ्यार दा म्हूण. आयकलां. म्हण तशें हांगा तें जावका आशिल्लें तें पळोवंक आशिल्लें तें शब्द आयले नंतर तें गुरूक करता म्हूण तें. आनी आमगेली ड्युटी कशी काय म्हळ्यार तें मातशें राबोवन आनी मेनी टायम्स हांव तें सांगनाशिल्लो गुरूक पळय. तें सांगलें तें पटपट आमी तें काडलें. तें गुरूक बरी खोशी जाता आशिल्ली. हें पण सांगून दिवन येवचें न्ही तें. ती बुद्धी देवान दिवं म्हूण म्हणटा पळय. हें सर्व प्रत्येक स्टेटमेंट स्तोत्रांत प्रत्येक पाठ 100% ट्रू आसा. या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण ती बुद्धी देवान दिल्या आमकां. बुद्दीन कोण बसले? देव बसले. स्मृती रुपेण उडगास म्हाका उडगास येना म्हणटात. एकलो उडगास लायक आसता कोण तरी देव थंय स्मृती रुपेण काम करता. तें प्रत्येक अक्षरशा तुमी श्लोक अक्षरशा एक्सेप्ट करता हें आमगेलो एक अनुभव आसा. सो संवसार पार जाता प्रत्येक लागून गुरू कृपा पात्र जावका. गुरू कृपा पात्र जावपाक गुरू भक्ती करता. गुरू भक्ती म्हळ्यार खाली गुरू उरला बसून पुरा पाद सेवा सून पुरा न्हय. मनाक कसो आसता तें सांगलें तुमकां तें करता. आनी उत्सवांत पुरा पाठ घेवतात दत्तात्रय जयंती आयली ते घेतात. गुरू पौर्णिमा आयली. गुरू म्हळ्यार हांगा एक्चुअली नॉट रिलेटेड टू द पर्सन. ते गुरू संप्रदाय गुरू देव म्हणून आमी एक्सेप्ट केला ब्रह्मा विष्णू महेश्वर. ते सर्वांत तुमी पाठ घेवता. बरें आतां पुरा लोकांक हांगा पार्ट घेवचो अशें ना. देर आर सम फिजिकल प्रॉब्लम्स. आतां कसो आसा मनशाक मन आसा. जाल्यार सम ब्लॉक्स कम. आतां थोड्या लोकांक तें मन येना. मन येना आनी ब्लॉक्स आसता. आतां उदाहरण घेतल्यार मस्ट लोकांक बॉम्बे आसा आनी कोण बेंगलोर आसा. सम प्रॉब्लम्स आर देर. तसल्या लोकांक थंय बसून केलें ते पावता. आतां रियल प्रॉब्लम की इमॅजिनरी प्रॉब्लम दॅट यू हॅव टू डिसायड. समटायम्स तुमी कसं करता म्हळ्यार काल्पनीक प्रॉब्लम ते रियल न्हय. आनी ते काल्पनीक प्रॉब्लमाक तुमी उरल्यार ताका माफ ना. रियल प्रॉब्लम जर आसल्यार ते देव एक्सेप्ट करता. देवाक कळटा. म्हणून तुमकां कळना की देवाचो फरक आसा म्हणटा कारण कितें म्हळ्यार खंयचे पोजिशन आसा तें देवाक कळटा. सो दॅट यू हॅव सी म्हळ्यार प्रामाणीक खात्यान तुमी गुरू भक्ती करा. सेकंड गुरू सेवा. तुमकां सांगितलें आसा गुरू खंयचे खंयचे कार्यक्षेत्रांत पाठ घेवचें. तांकां शब्द पालन करचें. गुरू कार्यक्रम कसो आसा कार्य कसो आसा तांचो सहभाग घेवचो. आतां तुमी पुराय एक ना एक करता आसता ती वेरी गूड डेवलपमेंट तें. थर्ड कसो म्हळ्यार ग्रंथ पारायण गुरू रिलेटेड. आतां आमी पुरो गुरूचें पारायण करता तयार केलां. सप्ता पद्दतीन नित्य पाठ गुरू स्मरण हें आनीक मेथड. सो हें तीन करून तुमी गुरू कृपेक पात्र जावता. म्हूण ताका म्हणलें तुकारामान गुरू चरणी ठेविते भाव आपोआप पेटती. वारंवार काय सांगू तेंच हांव सांगता बस की तुमकां म्हूण तो म्हणटा परत परत हांव तेंच सांगता की म्हूण. गुरू चरणी कशें जालें तुमी आनी कसो करना जाल्यार जाता. देव ऑटोमॅटीक मेळटा तुमकां. देवा स्वता काम म्हूण ना. सो आजी गुरू इनेविटेबल अध्यात्मिक जिवनांत तशें आतां तुमी एक इतलो भजन आसा सुंदर भजन गुरू कृपे बिन नाही आत्मज्ञान.
ज्ञान शिवाय मुक्ती मेळना. तो गुरु कृपा जाल्यार हें पुला मेळटा का ज्ञान मेळटा, खंयचे मोक्ष मेळटा तें पुला मेळटा. तो गुरु कृपा जाल्या शिवाय देवार कृपा जायना. तुम्ही पळयलें आसतलें सुमार इन्सिडेंट. गुरु प्रार्थना करता, पण देव ताका एक्सेप्ट करता. सो गुरु कृपे शिवाय तुमकां देवार कृपा जायना, ज्ञान मेळना आनी मोक्ष मेळना. पण फायनली पुला हात कोणाला मेळटा चावी, किल्ली म्हणटा ती किल्ली कोणाक अशी मेळाली, ते गुरू हातांत आसा. आनी ते गुरू कोणाक कितें पार्शलिटी म्हळ्यार पक्षपात करना. संबंध म्हण की हें म्हण की तें म्हण की म्हण. आनी आमगेलें पुरो उदाहरण आसा एकनाथान पुला. तागेलें चल भागवत पुला कंप्लीट करतलो म्हण पुला लेखता. तो विद्वान आसा काशीचो. जाल्यार ताणें तें पूर्ण पळय म्हणून तागेलें करून कशाला लायक नाशिल्लो तो. लोकांनी विचारतो. जाल्यार गुरू अंतकरण अप्रोच एक दृश्ट वेगळो आसा. तो आदी गुरू कसं पळयता, तुम्ही अंतकरण पळयता, बाह्य कसं पळयना. बाह्य कितलेंय नाटक करा, कसलेंय सेव करा, तें पळयना. तुम्हाला मनांत कसं आसा तें गुरूक कळटा. तें तुमकां जालें की कळटा, तें व्हड न्ही. सादी पुरा जिवनांत तो एक ना एक प्रकार तापत्र फेस करता आसाच, होय की न्ही. तर प्रश्न येतात, आमी हें तापत्रय म्हण तापत्रय लेखनाशी देवान एक भक्ती करूंक न्हू, की गुरू मार्गदर्शनारी हें तुला पार करता. आनी म्हाका तें एक अनुभव आसा. म्हळ्यार एक संवसारांत लोड घेवच्याक एक कॅपेसिटी आसा न्ही मनशाक. अनबेरेबल लोड कोणें जाता तो कोसळटा मनीस, खलास जाता. आनी हांवें कशें एक सिच्युएशन पार केलें की अनबेरेबल आसा, म्हगेलें जायना आशिल्लें तें. तसले वेळार तें करून पार केलें. सो गुरू जर प्राप्त जाता, अनबेरेबल आसुतकीर तें बेरेबल करून दिता. जाल्यार एकच थंय निश्कपट भावनेन उरता. ते कपट भावने येवं न्ही, ते कसं तुमकां गोलमाल संपर्क करचे ना. प्रामाणीक कोण आसा ते देव तांकां हात धरता. सो ताचे खातीर तुमी कसं करपाक म्हळ्यार खंयचेय प्रकार तें फिलींग हाडनासतना एक तत्व म्हणटा पळय, मनांत गच्ची धरता आनी ताजे मुखांतर तुमी मुखार वचचो प्रयत्न करता. सो हाजी म्हणटा की आमी एक ना एक प्रकार प्रॉब्लम फेस करताच. आनी चड लोकांक कसं जालें की म्हळ्यार जिवनांत रडचेंचें काम जालें. जाता परिस्थिती तशी येता मनशाक. वगवगेर रडता बसना कोण येतले. वगैरे रडता बसता ना. की पिक्चर परत कांदे लावून रडच्याक. रडचे सीन आयले तेन्ना कांदे लावन रडटा ग्लिसरीन केन्ना लायताले. ग्लिसरीन ना तेन्ना ते लायतात. आनी आमी ग्लिसरीन न्हय, आमी तापत्रय ग्लिसरीन. म्हण तुमी आतां अशें करता की म्हळ्यार आज पसून रडयलें पुरो. जालें आज पसून रडयलें पुरो आनी मुखार हांव रडना म्हण. तें करचें कितें संकल्प येता. तें म्हणटकच दोळे उदाय न्ही. ते खंय गेलें तें येवका तें. म्हणून थंय बसके तुमी एक अशें करा की म्हळ्यार आनी मुखार हांव रडना. कळ्ळें तुका? आनी मुखार हांव रडना. आज तांकां रडयलें पुरो. कितले रडता बसया आमी जिवनांत. आतां रडचें कशें तुमी? कोणा अवलंबन आसा म्हूण तुमी रडटा न्ही. हो म्हाका पळयतलो, हो करतलो हें फिलींग वचना. देव पळयतलो म्हळ्यार तुमकां रडचो प्रसंग येना थंय. म्हगेलो म्हापशें देव आसा. कोणें हात सोडलो की देव हात सोडना हें फिलींग येवका. तें आसचें ना. आनी कशाला रडचें? होय की न्ही? हें जर विश्वास तुमगेलो आसा, ताका आत्मविश्वास म्हणटा आमी. देव सोडलिना म्हणून तुमी 100% हें उरता. आनी देव कोणाक सोडलेलो ना, देवान कोणाक सोडलेलो ना. मनशा वयर डिपेंड जावं नाका ती. मनीस पुरा कपटकार आसता न्ही. म्हणटा की कोणा वयर विश्वास दवरचें जायना म्हूण. आज आमी पळयता की बायल बामणां मारता, बामण बायले मारता. बापूय पुतां मारता, पूत बापाय मारता. डेली वाचता न्ही तुमी प्रॉपर्टी काजी खातीर ताजे खातीर पुरो. आतां विश्वास कोणा वयर दवरचो? खंयचे चेडवांक तुमी सबंद प्रिती हें दिवन व्हड केलें, तोच मर्डर करता वचपाक सोद. कशाला तेंचे आड येता म्हूण.
ते मेला ताका आज कुडले मेळटा. एक बहीण आणि एक बहीण एकत्र पितड करता. कशाला करता? एक अवसल चेडून आज भरवस दवरच कोणावेली. तुम्ही खंयचे एक उदाहरण हाडली देवा बरी भरवस दवरून तो फेल जाला. कोणाक एग्जाम्पल असती एटलिस्ट म्हाका तशें अनुभव ना. हांव दवरलो विश्वास देवार केन्ना फेल जालो ना. तात्पुरतीक दिसता हें कसले जायना म्हणून. मे बी त्या देवाला एक परीक्षा आसताली. तो कितले पर्यंत बॅड करतलो. आनी ते एक्चुअली कशें जाता म्हळ्यार अशें कशें आनीक विश्वास धड जावपा म्हूण देव करता आमकां. कुडले कशें करना की म्हळ्यार कुडले केल्यार आमी विसरताच काम. ते घट्ट करून कोण आसता ते कॉन्क्रीट आनी ते हें घालून उदक मारून तें परत ते दमात म्हणून मात ते घट्ट करतात. तशें आमकां घट्ट करता देव म्हण. आनी ते घट्ट करून मागीर एक स्टेज येता की तो मागीर खंयचे अशे प्रसंग घेना. तो धैर्यान तो जिवन काडटा. सो त्या प्रमाणे सत्यमेश करता की आतां कसं हें बरें ना आतां. हें परमानंद म्हणटा पळय हें परमानंद प्रपंच. ते परमानंदान तुजें जिवन काडटा. आनी देवा बरें डिपेंड आसल्यार हें खंयचें फिलींग येना. आनी आमी जर सबंद संत संप्रदाय जर घेतल्यार घरांत कसलें ना तांगेलें. आतां तुकाराम वगैरे आमकां कोणा परिस्थिती ना गरजेक. सुदामाची परिस्थिती आसा आमकां ना. भगवान स्वामी तुमी पळयल्या न्ही. भगवान स्वामी जस्ट मॅरीड. म्हाका दिसता बायल एक 22-24 इयर्स तेन्ना. घरांत कसलें ना पाप. आशिल्लें पुरो बांदून घेवन मठा वताचे. कित्याक मठा केन्ना सांगेलें तांकां हांगा येवन पाठ कर म्हूण. कसलें ना पाप आनी घरांत पुला देवालें शालिग्राम तीर्थची पिवन उदक काडलें ताणें. पळयलें आसतलें तुमकां. तशें कांय आमकां सिच्युएशन ना न्ही हाजी. सो ते वचून मठा वचून मागीर परत थंय जिवन काडलें. आतां राघवन स्वामीले आमी आराधन केल्यार आमगेलो कोणा परिहार जाता. तसोच स्वामीक तसल गुरू कशें पुला प्रॉब्लेम आयिल्लो आसा. सुदामाले पुला लोक कृष्ण कृष्ण म्हणटले. सुदामाला आमी कुडक आसात. सुदामा लोक विसरना ती. खंय ते कृष्णाचें सुदाम येता तें. तशें ताका एक भक्त म्हूण एक नांव प्राप्त जालें. संत मंडळी जर घेतल्यार आमी कुडकास काडटा ती. आनी संत मंडळी कोणालें जिवन सुखकारक कोणालें आसा ताका येता. ज्ञानेश्वराक पळय. तितू सान वयस जाली कश्ट काडचो वयस की तांकां. संतांचो पद आयलो पाप तांकां. संन्यासी चेडूं म्हणून. आनी समाजांत लोकां पण एकल आसपय. सहानुभुती आमी दाखोवंक कशें आशिल्लें तें तोंड घेवन तांकां पयलें संतांचो चेडूं हांकां कसलें हें ना पापा आवय बापूस ना. घर ना दार ना तांकां बरें टिंगल करून तांकां हें करून घेवन तशें एक वातावरण आमी निर्माण करून जिवन काडटा आसताची. सो आतां तुमी तातूंतल्यान पळय भायर येवपाक सो ताका म्हणटा ती हें केन्ना तुमकां नॉलेज येता म्हणून ताणें एक स्टेटमेंट काडला कन्नडांतून अरिदोडने शिव मरेदोरे जीव म्हूण. केन्ना ध्यान येता तुमी शिव जाता. केन्ना विसरले पळय तेन्ना तुमगेलो देह. सो आतां तुमी रडचे कशे म्हळ्यार देह म्हणून बसले म्हूण तुमी रडटात. शिव म्हणून जाल्यार रडनात. शिव रडटलो केन्ना तरी. पळयलां की कोणें तरी. पार्वतीन रडयलें कोणें हांव पळयना. ईश्वरान रडयलें हांव पळयना. विष्णून रडयलें केन्ना पळयना. सो तेन्ना तुमी केन्ना शिव म्हणून अशें ज्ञान प्राप्त जालें रडचे कशें शिव कोणाक कंप्लेंट करचें वचून ना. विष्णून कोणाक कंप्लेंट केलें की ना. देवान कोणाक मारशी कोणाक सुप्रीम ती. तशें तुमी भावना डेवलप करपाक म्हळ्यार देव केन्ना सोडून दिना. हें पुरा पासींग हें पुरा येवचें खांकी सिंग पुरा हें पुरा ऑर्डिनरी कप म्हूण घेवका तुमी. तशें खांक सिंग येता पळय जिवनांत तशें ते प्रॉब्लम्स पुरा तशें घेतल्यार तुमकां तसलें ना. आनी ताका रामबाण कशें की म्हळ्यार देवाली भक्ती ते गुरू सेवा हें हाद्दर तुमी जिवन काडटा. सो हाजी पुरांत गुरुकृपेचें मेन म्हणून संत लोकांन पयलीं सांगिल्लें आसा. आनी पुरो संत लोकांन ते गुरू मार्ग ती फॉलो केल्लो आसा. आनी तो मार्ग आमी प्रूव्ड म्हणटा न्ही तें तो प्रूव जाल्लो आसा. तें पयलीं आमी सिध्दांत तें एक्सेप्ट करपा पडटा. सो हाजी म्हापशां सुमार वेळ म्हणलें आसा. अशें एक जालें की आमगेलो वेद ज्ञान भक्ती मार्ग ज्ञान मार्ग 98% लोकांक आमी भायर दवरले. कोण भायर दवरले?
सो कॉल्ड 2% ब्राह्मिन्स कोणाक वाच्य परमिशन दिल ना तू करणे हाण करणे ताण करणे चेडूवान करणे ताजी पयली करणे ताजी पयली करणे आता कितके लोक पळयले तुमी तांकां मुंज खंय जालें म्हणजे पयलीं परत तांकां देवाले पावले आसा सांतान चेडूं बायलां मुंज जाल्या सकू बायांनी मुंज जालें ना तिका देव प्राप्त जालें देवाला एक जाले ती सो तशें पुरा ओके विधी विधान पुरा करता बट तें नेसेसरी कंडिशन न्ही देव प्राप्तीक ज्ञान प्राप्तीक ब्राह्मण जावं कशें कांय तें कोणीय प्राप्त करयता अंतकरण कोणाला शुद्ध आसा पूण हांगा जाती मेन येना हांगा मेन कशें येता म्हळ्यार अंतकरण येता प्युअर अंतकरण कोण आसा तो ब्राह्मण आनी ब्राह्मण जावन अंतकरण जर प्युअर ना तो शुद्राकिंत पास्ट सो हें तुमी मनांत घेवका सो हांव करचें न्ही हांव धरचें न्ही देवाली भक्ती करचें पाप की गुरू चरित्र वाचचें पाप की आतां तुमकां वाचचें नाका म्हूण तुमी कशें केलें आमी बाद न्ही कोण भटमामान सांगलें हाका वाचचें आसल्यार तो प्रश्न येना आनी पुरा तुमी थोडे हाजे विचार करपा पडटा वातावरणार वी आर एनलायटेंड एज्युकेशन आसा आमकां आतां संत लोकांनी पळय बायल लोकांनी पळय केन्ना प्राप्त करून घेतलें तांणी साधन करनासतना केलें तें साधन करून केलें न्ही आतां तुमी गाणगा प्रवचन पळया ते गुरू चरित्र कोण वाचता बसता पळय म्हाका दिसता 3 श्लोक जर बसले 2 श्लोक बायल आसतात आनी हांव पळयलें एज्युकेटेड चेडूं धरून पुरो वाचता आसतात आनी तुमी जर ब्रॉडली सर्वे केल्यार ते ब्राह्मण कोणूय नात ते कोणा ते श्रावतात न्ही पूण 100% ब्राह्मण न्हय ते वता आसतात तांकां संत जालें मागीर कांय जालें ना म्हूण आमी कोणाक बंधन घालचे ना अधिकार ना म्हूण ना सो देवालें पुरो लोकांक कळयता गुरू साहेब पुरो लोकांक कळयता हें पुरो कर्मा वयर आमगेलें पुरो जाती सिस्टम की वर्णभेद आयला आनी परमात्मा दृश्टीन पुरो एकच सो प्रत्येक वेळार आमकां कशें दिसता म्हळ्यार अध्यात्म लायना तो भक्ती इनिशियल ओके तुमी संत करयता भक्ती एक लेवलार पावले नंतर देव तुमकां खूब अनुग्रह करता गुरू एक प्राप्त करून दिता तो गुरू प्राप्त जालो ना देवालो अनुग्रह जालो म्हूण लायक तुमकां देवालो अनुग्रह जालो म्हूण तूं बस गुरू प्राप्त जालो म्हूण ताणें सांगिल्लें तशें आयकुंका आतां कितलो पर्यंत आयकता म्हूण तुमकां कोता आनी कोण आयकता मुखार वता कोण आयकना तो तशें उरता पूण स्टॅग्नेशन म्हळ्यार कितें म्हळ्यार पुरो आयकना म्हूण अर्थ कोण मुखार वता म्हळ्यार तो आयकता म्हूण अर्थ आनी कोण मातशें आसा तो कांय आयकना म्हूण ताजो अर्थ म्हूण हें तुमी एनालिसीस करून घेवपाक सेल्फ म्हणटा न्ही सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन म्हणटा सो गुरूला एक महत्व इम्पॉर्टंट आसा पुरा तुमी संत कबीर धरून हें धरून घेवन मिराबाई धरून घेवन आनी कोण कोण आसा पुरो गुरू मेन हाडिल्लो आसता न्ही आनी सुमार वेळार हें पुरा विचार घेतिल्लो आसा कबिराक प्रश्न घालो तें देव आनी गुरू वट्ट आयल्यार तूं कोणाक नमस्कार फस्ट करता म्हूण आन्सर तुमकां आसता तो कसो म्हणटा गुरू कसो लायक म्हणटा आतां आमकां म्हणटा भंय दिसता आतां गुरू कशें गुरू म्हळ्यार मनीस दिसता न्ही देवाक कांय पळयना जाल्यार देव व्हड तुमकां आनी पळयलो कोण आवसो बापूस आसा तांकां किंमत ना तो पळयलो गुरू काम करता मनीस म्हूण दिसता ताका वेटेज दिना ती तेन्ना तो म्हणटा कसो लायक म्हळ्यार ते देवाली कृपा आसा पळय गुरू चरणा मुखांतर आमकां पास जाता गुरू देवाली कृपा कशी पास जाता गुरू चरणार पादारविंद मुखांतर आमकां ते फ्लो जाता तशें म्हाका गुरू फस्ट तो देवा नमस्कार करना म्हणना बट फस्ट देवा दाखयलें कोणें गुरू देवाले कृपेक पात्र जावं तशें कोण केलें गुरू सो तशें म्हणटा फस्ट म्हगेलें प्रिफरन्स गुरूक म्हूण सो आदी देवाले आशिर्वाद गुरू कृपा गुरूला आशिर्वाद अनुग्रह दोनूय जाय आमकां दोनूय प्राप्त करून घेवपाक कशें लायक म्हळ्यार ती एक प्रकार छत्री आमकां पावस आयले तेन्ना तुमकां संत जाताची छत्री वत आयले तेन्ना कशें धरताची छत्री छत्री कोणूय धरना कम्फर्टेबल आसता पळय की न्ही
पावस आयला पयलीं आयलें आतां पावस आयला पयलीं आयलें सो नायट टायम पावस ना आनी हीट ना तेन्ना तुमी छत्री धरनाची म्हणटाची देवाल कृपा एक प्रकार छत्री ती आनी खंयचे संवसार म्हणटा तापत्र एक प्रकार तो उज्जतो ते प्रकार हें तें म्हळ्यार देळ म्हणटा न्ही बिसिलो म्हणटा न्ही वत संवसार तापत्र एक प्रकार वतच तें पळय आमी फ्राय करून उडयता तेन्ना छत्री धरता तुमकां वत लागना ते गुरू कृपा तें म्हणटा छत्री आमकां मेळटा दैवी कृपा जर छत्र आसल्यार आमकां ते खंयचें वत लागना म्हूण आजी हांवें इतलो पयला मुखार येवचें कारण कसं म्हळ्यार पूल बॅरियर्स पुला कश्ट पार कशें केलें काय म्हळ्यार ती कृपा छत्री धरून घेतल्या कित्याक देवान ती छत्री मागीर वयर एक्सटेंड केली ती गुरून ती एक्सटेंड केली म्हूण आजी हांगा बसून एक तार उतर उडोवच्याक म्हाका देवान अनुकूल करून दिलें सो खंयचे प्रकार देवा दे कृपा छत्रीन तूं आमी मुखार वता की सर्व लोकांना हें पार करता संवसारांत अनेक प्रकार आमकां प्रॉब्लेम येताची अनेक प्रकार तापत्रे थोड्या लोकांचें जिवन कशें की म्हळ्यार परत तापत्रेचें जिवन भर आमी पळयलें थोडे एग्जाम्पल आसात रायट फ्रॉम द बिगिनींग मर्ड पसून ताका तापत्रेचें एक ना एक प्रॉब्लेम बरें सेकेंड प्रॉब्लेम ताका दुख्ख एकामागशें एक दुख्ख प्रसंग ताका येता थोड्या लोकांक पेन दुखी सान दोन एक ना एक प्रकार दुखी आसा लोक तशे हें जालें तशें आनी एक प्रॉब्लेम तें जालें तशें आनी एक प्रॉब्लेम तेच प्रमाणे थोड्या लोकांक खंय गेले की उमचें नक्षत्र म्हणटात कसालें धरलें की ताका भांगर धरलें की ताका लोखंड जाता थोड्या लोकांक लोखंड धरलें की भांगर जाता तशें लोकांक यश मेळ्ळें मेळनाका प्रत्येकांत सोल जाता खंयचे बिजनस केले की ताका सोल अनेक प्रकार आसात ते कशें की म्हळ्यार अपमान जावता ताका इन्सल्ट एक पिरियड अशें की गेले कडेन परत ताका डावन करपाची कोणाक रिस्पेक्ट दिनाची इन्सल्ट करचें तूं असो जालो तूं तसो जाली अशें पयलें म्हणटात तेन्ना तें टॉलरेट जायना ताका हें फूल अनेक प्रकार तापत्र ताका आमच्यान एक करून की म्हळ्यारी दैवी कृपा सो दैवी कृपा जर आसली हें फुगलाच ओवरकम करपाची आनी हें पळय सुमार हांव फेस केलें पळय आतां एग्जाम्पल दिलें पळय तशें पळय प्रसंग आयला म्हाका जिवनांतून जाल्यार खंयच्यान हांव सेक जालें ना हाच्यान एक प्रॉब्लेम जाता कारण की म्हळ्यारी नॅगेटिविटी निर्माण जाता तुमगेर खंय जाता नकारात्मक फिलींग डेवलप जाता जिवन नाकशें जाता सो अशें प्रसंग आयले तेन्ना तापत्रय दुख्ख पेन निराशा की अपमान की डिफीट जें म्हणटा न्ही सोलो तुमी निराश जावं न्ही ताजें नॅगेटीव फिलींग येवं न्ही तुमगे मनांतून पॉजिटीवाचेर मुखार वचत तुमी पळय मागीर कितले पसून तापत्र येतलें पळय म्हण तुमकां तें उरता चॅलेंज आस कितें तुमगे लागीं ना कितले वेळ फेल जाता पळय बसता उरता पास पसून बसता उरता तशेंच तें पळय दुख्ख वच पसून तुमी तें दुख्ख सहन करता उरता कितले दीस येताले दुख्ख फाल्यां देवाक कोणें पाप दिसता न्ही इतलें करून म्हाका सोडना म्हूण तो म्हणटा न्ही परत परत म्हाका त्रास दिता एक वेळाक सूख दिवया म्हूण तांकां सूख दिता म्हण देव तुमकां तुमगे राज्याली ताका कनिकर येवका त्या पासून तुमी रडता बसता जाल्यार आमी डिसायड केलें रडचें ना म्हणून आनी रडचें प्रश्न ना न्ही कोणें रडचें ना जिवनांत जिवन म्हणटा हास्याक रडच्याक न्ही सो देवालो तुमी आश्रय जर घेतल्यार हे खंयचेय तुमकां तापत्र पुराय येना आनी हें पळय गूड एंड बॅड म्हणटा ती प्रत्येक पळय जिवनांत आसता वत आसा रात्री सूर्य चंद्र आसा पावसाळी आनी हें म्हणटा न्ही तशें दिवस आनी मागीर समर पळय आसा खंयचें जिवन परिवर्तन इवन तुमी इंडिविज्युअल बॉडी घेयात चड आसून चड उरता नात स्पोर्ट जालो अडल्ट म्हळ्यार अडलसन्स म्हळ्यालो मागीर मध्यमाक आयलो एज जालें मागीर एकदम हायस्ट जाणटेपण म्हणटा हें पळय येता मनशाक सो परिवर्तन हे नियम प्रत्येकान देवान परिवर्तन दवरलें तांकां आनी चेंज कंटिन्युअसली टेक्स प्लेस ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणटात आमी तें ट्रान्सफॉर्मेशन प्रोसिजर तुमी रिफायन जावचे प्रयत्न करतात सो ताका अशें म्हणलें म्हाका सांग तें स्टेट केलें आमी वाटेर वतान पळय जाणटे आनी सांगसान फातर सारको मोडे एक वेळ ग्लास फूल आसता आतां आमी म्हणटात
तुम्ही एक काढता बस घेता त्या पलकाला प्रॉब्लेम सॉल्व जात नाही. आन्सर कसं नाही त्या पलकाल्यापर्यंत नाही त्या सोडून तुम्ही एक विंतापासून जर गेल्या म्हणतात की देवाला आश्रय जर घेतला हे पर ऑटोमॅटिक होत म्हण नाले हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपासून अनेक आले त्या बरं सॉल्व करता बस नका तुम्ही जायनाच तुमगेले ते बरं काणते ते काणटी करता बसल्या जीवन केन्ना आमगेले मुखार बसचे जायना सुलभ उपाय म्हळ्यार दैवी कृपेक तुम्ही पात्र द्या त्यांना पुरा काणटे एक वळ बताची म्हणजे जशें एक देवाला रक्षण आसता चप्पल खंयचे प्रमाण आमकां हाचें रक्षण करता की पांयाचें तशें तें देवाला कृपा हें पुरा रक्षण करता आमकां पुरा काणटे काडून उडयता खंयचे काणटे ना संवसार कांट सुद्दां वता संवसार म्हणल्यार व्हड काणट्यो ते काडून म्हाका सुचयलें एग्जांपल घेतलें तुकाराम ते बरोबर बसयता तेन्ना काणटे एक्सपर्ट म्हणून सो देव सर्व लोकांले काळजी घेता हे तुमकां विश्वास उरता खंय उरता सर्व लोकांले कोण घेता काळजी हां तुमी आवय बापायक घेना म्हण फिलींग घेवनी एक वेळ हांव म्हाका अटेन्शन दिना म्हणून जाल्यार भगवत भशेन भक्ती करता भक्ती केल्या नंतर तुमकां फिलींग घेवनी सो देव सर्व लोकांले काळजी घेता देव म्हणजे व्हड आसा देव सोंड दिना असं नाही जप करता बसा तुम्ही देव सोंड दिना देव आसा आदना फाल्यां तो वाट दाखयता देव सत्य आशिल्ल्या नंतर सत्य चलपाचें तें सत्य चलनाचें असो कशें पुरा पट्टी पुरा थोडे दिवस चलतले बट फायनली पट्टी चलना तें अधर्म चलना कसं चलता म्हळ्यार सत्य चलता आनी ते एक एग्जांपल दिवंक रे देव सर्व लोकांले काळजी घेता म्हणजे विवेकानंदाले जिवनाचो मातशें हांव कॅज्युअली रेफर केला जाल्यार एक तुमी देवा शरण वचता समजता देवा शरण गेल्यार तो सर्व लोकांक काळजी घेता तुमी शरण गेले की देवाक ना तोंडान शरण गेले म्हूण न्हय तशें जायना तोंडान शरण गेले तशें जायना आनी हांव म्हगेल्या जिवनांत तुमकां एक सांगीत आसा एग्जांपल एक दिवस सांजे म्हाका उठलो सांजे देवाक हांव राबलां मागीर हांवें जायना म्हणून आनी शरण आयला म्हणून आनी म्हाका सगळें कळटा देवान तो प्रश्न दिला म्हाका हें हांव म्हणचें न्हय म्हणून आनी तेका ब्युटी आसा आनी तेका मजा आसा कशें की म्हळ्यार ते कृष्णान म्हगेल्या मना बसून ताणें स्टेटमेंट केलें देवालें व्हडपण कितलें पळय हांव म्हणलें न्हय तें म्हाका कळ्ळें तें फुडलें आतां हांव कसो म्हणटा देवाक हांव शरण आयला म्हणून तें शरण ताणें करून घेतलां म्हाका हें मसलो अनुभव येना तें कितलें म्हणटा की तुमकां आनी कथंय जो पर्यंत तुमकां जायना द मोमेंट म्हाका तोंडा आयलें पळय आय रियलायज दॅट हें देवान म्हाका करशिल्लें तशें देव पळय पुरा करता तशें अनुभव येवं काल तुमचो प्रसंग येवं जिवनांत आनी तो प्रसंगांत पुरो म्हाका एक अनुभव आयला कशें की म्हळ्यार आतां देव कसो म्हूण कोण म्हूण हांव पुरो सांगना कित्याक हांवें एक स्टेटमेंट केल्लो आसा देव कोण म्हूण काल पर्यंत कोणाक कळना आदी कोणाक कळना आनी मुखार कोणाक कळना काल कळना जाल्लें आज कळना जाल्लो काय मुखार कशें कळप साद्य ना तें म्हूण देव देवूच आमी कितलेंच की व्हड म्हूण एक आसल्यार पुरो आनी तो हीज केपेबल ऑफ डुईंग एवरीथींग देव पुरा करता म्हण आमचें फिलींग आसल्यार पुरो आनी सर्व लोकांक आमगेली काळजी घेतलो म्हणून तें तुमकां फिलींग येवका जाल्यार देवाक तुमी हांव कांय न्हय म्हूण शरण वचता आनी देवका म्हगेलें कसलें न्हय देवा तूंच पळोवका तूंच हें करता म्हूण ती भावना येवका सो विवेकानंदाल तें उदाहरण जर घेतल्यार ताका एक वेळ वृंदावना वचका म्हणून जालें कृष्णालें वृंदावन थंय पावता आनी थंय वचून ताणें एक प्रतिज्ञा केली खंय आजकाल देवा परीक्षा करता कसो म्हूण गोतना देवा हांव कसो कोणाक मागना भगवत गितान तें एक बरयल्लें आसा कशें की म्हळ्यार आपूण जावन तसो न्हय प्रत मात्र स्विकार करता तानागी बंदದ್ದನ್ನು मात्र स्वीकार ಮಾಡಬೇಕು तानागेच ಬೇಕು संतरी तशें ना जेवण जावं म्हणल्यार हेंच व्हटलें म्हणजे तुमी कर खाता एका हॉटला वचका एका घरान कर का नाजाल्यार ताणें प्रतिज्ञा करून जालें आनी ताणें कशें केलें काय म्हळ्यार कोणा लागीं मागीर ना पयशे ना न्ही बाबडे गेले तेगेले पयशे ना गेले गेले केन्ना परत गेल्या बाबा पयशे मागून मागून गेल्यात आनी आमी विवेकानंद हें अमेरिका वचपाक पाप कोणाक मागल्यात ताणें थंय वचून पयशे पावनासले पाप लेटर बरयतलो हांगासर केला पयशे पठोवन दिया म्हूण कोण कोण हेल्प केलें आज इतलें हांवें पळयलें आमी कसो धर्म करता कांय करता ना मेळ पयशे नाशे गेला पाप तो ट्रेनार वतना पयशे ना तेगेले दमण ना काण ना
जाल्यार देव सुचन दिता तशें कोण कोण ताका देवण होऊन दे म्हणून 2-3 एग्जांपल आमी घेतले. जो आधी ताणें प्रतिज्ञा केला की हांव आहार घेना म्हळ्यार मागना कोणालें म्हणून. सुलभ जाल्यार भूक लागना न्ही, भूक सोडना आमकां ती. भूक सोडटा आमकां ती, तसलो भूक लागता. दनपार जालें तशें येदो काय रडटा म्हूण ताणें पोटांत. हांगेन मस्त भूक सूर जाली. वयल्यान व्हड पावस येता. मुखार वचका वाट वता आसतो. पावस जाता, दनपार टायम. विपरीत भूक जाल्यार पिडीत आसता तो. हो वता आसता परब ना अशें. ताणें पयलें डिसायड केलें हांव कोणालें मागना म्हणून. मागना अशें म्हळ्यार कितें? एक मातशीच्यान वॉयस येता, राब राब म्हणून. हो धांवता सुरू करता. जाल्यार तो म्हापशेंच्यान हगलकेंत फास्ट धांवता. वच घेवन मुखार राबता आनी देवण घेवन हें घेवका म्हणून वट्यार बसून सोडला. देवान वृंदावनांत कृष्णालें स्थानांत ताणें प्रतिज्ञा केल्या हांव कोणालें मागना. तुवें दिलें मात स्विकार कर म्हणून. कृष्णाक आयकून तागेलें कृष्णाक तसो इक्वली तितलो हटी म्हणून. म्हणून कृष्णाक संतर्ती मेळ्ळी तें व्यक्तिरूप घेवन ताका आहार घेवन प्रश्न पळयलो. आनी तो देव म्हणून ताका वचाय करता आसता. इतलें न्ही क्षणांत सुद्दां ना जालो. दिलांनी गेलो तो राबना थंय देव. हांव पळय म्हाका अनुभव आसा पुरो जाले 1-2 एग्जांपल म्हाका जिवनांत जाले. आयलो तो पळयत भितर ना तो. आतां थंयच्यान तुमी सपोजींग तो गेले नंतर स्ट्रायक जाता आमकां. तें मदा म्हणल्यार तें आसा. तें आनी एक ब्युटी. म्हाका तशें जालें आसा. थंय स्ट्रायक जालो हो त्या रुपार आयलो म्हणून. आतां पळय हांगच्यान मारुती देवळा वचपाक आमगेलें 2-3 सेकंड फुडें वचना. हांव 1 सेकंडा भायर गेलो दिसना. आनी ते आमगेली ती वोणी आसा पळय 1 सेकंडाक ना देंवचे चान्स ना. इट वील टेक एटलीस्ट 5 to 10 seconds. नेक्स्ट सेकंड पळय तो मनीस डिसअपियर जालो. आय हॅव सीन, आय हॅव पर्सनली एक्सपिरियन्स. सो मागीर तो व्यक्ती ना ताका आनंदाश्रू भायर येता विवेकानंदाक आनी राधा कृष्ण जय जय म्हणून ताणें जयकार घालो. राधा कृष्ण थंय आसा खंय वृंदावनांत. पूण राधा कृष्ण जय जय राधा कृष्ण म्हणून ताणें नामघोश केलो. पूण देवाक आवश्यकता कसो आसा तें पुरा करता. म्हाका म्हगेले 2-3 एग्जांपल दिल्ले आसा. आनीक एग्जांपल आनीक म्हाका तें मिस्ट्री आनीक तसो म्हाका आन्सर मेळटा ना. एका दिवसा हांव कसलें खावच नाशिल्लें. खाली ताक दही आनी 2 केळें. खंय तरी आसलें मागीर च्या दुकानी खंय तरी एक कॅशनट आसलें. एक नगरास म्हूण तें. एक दीस कशें जालें की म्हळ्यार घरांत कॅशनट ना. नॅक्स्ट डे एकादशी. आनी तें घेवं म्हळ्यार आमच्या गुरूक पावचाक गेल्लो. येतना रात्री 10 जाले. घेवच्याक आनी टायम ना न्ही. सकाळीं पळयलें घरांत एक पॅकेट आसा. बागेल कडेन कॅशू पॅकेट आसा. तें खंयच्यान आयलें कोण आयलें तो प्रश्न येनात. कारण म्हळ्यार तें देवाल अरेंजमेंट. खंयच्यान आयलें म्हणून सामान्य दृश्टीन म्हणीत आमी. जाल्यार अरेंजमेंट कोण केलें तें देवान केलें. हें प्रत्यक्ष हांव सांगता आसता तुमकां. सो ताचे खातीर भरभास तुमी दवरा. देव आमकां सोंड दिना. देव वाटेर घालना आमकां. निर्गतीक करना. जाल्यार इट वील टेक टायम. म्हणून कशें आतां तुमी एक सस रोयता बीं घालता फुडलें ताका फळ मेळना. तेच तुमकां तें भक्ती फळ मेळटा टायम वता. इट वील टेक टायम. सो कुडलें घालता तशें कुडलें फाल्यां वचून पळयलें तें फाल्यां कशें जाता ती एक झाड रोवता कुडलें उदकान 8 दिवसान पळयता ती व्हड जालें की तें फूल आयलें की आनी ताका फ्रुट्स लागले की अशें. सो देवा खातीर कोण रडटा पळय तांकां देव मेळटा. आतां देवा खातीर कितले लोक रडटात. रडले की कोणूय तरी. देव कोणाक मेळटा तागेले खातीर कोण रडटा म्हळ्यार तागेले खातीर कोण अश्रू तर्पण करता. हय येता सहज आसा. हय सहज आसा. जाल्यार एकल्याक आयना दोळे उदक. आनी तें कोण म्हणून सांगता म्हणून पुरो लोकांक दोळे उदक आयलें. एकल्याक आयलें ना दोळे उदक. तें आनीक आसचें. सो हे देवा खातीर कोण रडटा ताका देव मेळटा. ताणें सोदता म्हूण ना. सो तशें तुमी ती भावना डेवलप करा. देवा खातीर रडात तुमी. म्हळ्यार रडता बसना आर्टिफिशियल न्ही. तें दूख येवका मनांतल्यान.
देवान का मेळना तशें फिलींग आमकां येवका. देवा केन्ना मेळटा तूं, केन्ना दोळ सोडटा अशें फिलींग येवका. दोळ सोडयले आसता देवान तो प्रश्न मेळटलो. जाल्यार आमगेल्या विशयांत आमकां अशें विचार येता की देवान आमकां दोळ सोडिल्लो ना म्हणून. सो देवालान तूं वेळ जातलो म्हणटा पळय, देर है लेकिन अंधेरा नहीं. 100% ट्रू. देवाल घरांत तूं वेळ जातलो बट काळोख ना. म्हूण ताका आमी देव अशें म्हणटा न्ही. सादी हें पुरो आमी आयकत आसत, आयकता समटायम्स रिपिटेशन जाल्यार बोर जायना. खंयचे प्रकार काली शीत जेवल्यार आदी तेच जेवताय, बोर जायना. तशींच आमकां हें पार्ट ऑफ लायफ जालें. सेवन केल्यार आमकां सदांच बोर जायना. कृष्ण परमात्मा एक आनी दोन लिला न्हय. मुखार हांगात नग्नजिताचो प्रसंग आमी घेतिल्लो आसा. तागेलो धूव नागनजिती. नग्नजित राजा तागेलो धूव सत्या आनी एक नांव तिगेलें सत्या. तिणें सकाळची बाटलीक जावका म्हणून मनांत संकल्प केलो. आनी कोणाक तेच्या मनांत तशें आसता देव तशें एक्सेप्ट करता. मसलो कोण बायलांक देव तोच जावका म्हणून आसा तेन्ना ताका लग्न जावचें पडटा न्ही. आतां कितले लोकांक असो दिसता म्हगेल्या पोटां येवका म्हणून. तर तांगेल्या पोटां येता. तसो स्ट्रॉंग अर्ज उरता. कृष्णा तुवें आतां गुरूचें एग्जांपल घेतलें. आनी आमचो देवी महात्म्यांत आमकां आसा. मुखार 28 संत तो तुगेल्या पोटांत येता म्हणून. देवीके गर्भ संभूत कृष्ण परमात्मा जल्मा येता. सो तो कोसल देशाच्या नग्नजित धार्मीक राजा ताका सत्या मेळ्ळें. नागनजिती चल्ली. बाळ्ळीक पयल्या परस कशें तें राम तूं तें धनुश्य हें करता. आनी हात वेळार ताका बाण मारता पुरा अर्जुना वेळार पांडवाची. तशें आनी एक कंडिशन घालें त्या टायमार. ताणें 7 बैल पोसयले, गुळी म्हणटा ताका. आनी ते म्हणटा ताका पुरो शार्प हें आसा कोंब. ताजे वटेन फायट करता खंय आनी तांचो कोण विन जाता पळय तें योग्य. तसो वीर तो म्हळ्यार टेस्ट म्हळ्यार कशें म्हळ्यार तितलें पराक्रम उरता तो. तशेंच एक ताणें कंडिशन घाल्लें. मस्त लोकांनी प्रयत्न केले तें सुलभ ना तें. हें कृष्ण आयकता ताका लपाड सैन घेवन हांगा येता. आनी हांकां कळ्ळें हिका कोणाक सत्याक की आपल्यान अपेक्ष केल्लो तो देव येता आसा म्हूण. आनी ते अशें म्हणटा हांव केन्ना तपस्स आचरण संकल्प समजल्यार ताणें म्हगेलें बामण जावका म्हणून. मागीर नॅक्स्ट मोमेंट ताका विचार येता व्रत केलें म्हूण तो येना. तागेलें मना आसा म्हूण तो आयला. म्हत्वाचें हांव म्हणलें पळय. एक वेळ म्हणटा हांगा आपण केल्लें व्रत भक्त पुराय जाल्यार ताणें म्हाका स्विकार करता म्हणून. नॅक्स्ट मोमेंट ते म्हणटा व्रत म्हणून तो तशें आयलो ना कळ्ळें. ताका हांव जाय म्हूण तो आयला. तशें देवाक आमकां दिवका म्हणून जाल्यार तो दिता. तूं मागल म्हूण दिना तो. नाल्यार परलोक मागता बसतलो. तो देवाक तशें दिवका. आतां आमी गुरूला गेले तेन्ना आमी मागिल्लें नासलें. तें गुरून दिलें, देवान दिलें तें आमकां. तशें आमी कशें अर्न करता की म्हळ्यार तें देवान दिलें पुरो एक्सेप्ट करता. मागचें न्ही देवा लागीं. आनी योग्य तसलें देव ऑटोमॅटीक दिता. तो ते अशें विचार करता तागेले कृपेनूच ताणें म्हाका एक्सेप्ट करता म्हळ्यार वरण करता. हांव म्हगेल्या मनांत ताका व्हडलीक जावंक म्हळ्यार ती जायना ती. ताका जर दिसलें तो म्हाका व्हडलीक जातलो अशें तें जावं म्हूण घेवन ती मनांत लेखता. आतां तो कसो आयलो म्हूण त्या बापायक वचना नग्नजित राजाक. कृष्ण आयला म्हणून तेच्यान पुरो फोडून न्ही तो. ताका पुरो आदर सत्कार ताका बसकार येता, पाद करता तागेली आनी प्रार्थना करता नारायणा हे जगतपती तूं आयलो म्हूण पुरो अत्यंत आनंद आमकां. तूं सर्वज्ञ मुर्ती, आनंद मुर्ती, परिपूर्ण आसा देवा तूं जगतपती. हांव सान्न मनीस आमच्या घरांत आयला तूं. तूं पळयलें द्वारकाधीश. हांव तुगेलें खंयचे प्रकार सेवा करचें म्हूण. तेन्ना सुखमहर्षी परिक्षा जाल्या म्हणटा ती कृष्ण संतुश्ट जाला आनी गंभीर बाणेन हांसत अशें म्हणटा आसा राजा धर्मांत कोण स्थित जाल्यार क्षत्रीय आसा पळय ताणें खंयचें मागचें समन्ही. हांव धर्मश्ट म्हाका सांग मागता म्हूण हांव मागचें न्ही. तूं सत्कार म्हणून मागचें न्ही. हांव जर मागल्यार
धर्मात्म कोण विद्वांस आसा पळय म्हाका डिसायड करता ती कृष्ण वचन मागून आयलो म्हूण सांगल धर्म नाही मागते जालें की तुगेले बैरी तुका म्हगे वयर प्रेम सौहार्द भावना आसा म्हणून इच्छा ना तुगेले धवेक हांव अपेक्षा करता हांव मागचें सम न्ही जाल्यार तुका म्हगे वयर इतलो प्रीत आसा तशें तुगेले धवेक हांव कन्या तें वरण करता म्हणटा जाल्यार आमी कन्या शुल्क दिनात ताणें कन्या शुल्क दिवंक आशिल्लें पद्दत आशिल्ली कृष्ण म्हणटा आसा आमी कसं दितले गितले नाही कळ्ळें तें अपेक्षा करनाका तुमी आतां निमगेलें आमकां प्रिझेंट निमगेलें कसं हांव करूं म्हूण तूं कसं करता म्हणाली ते सत्ता म्हणलें नागणें दिता आसता पळय तिका मेगलो लोट्टू पेटोवका म्हळ्यार विवाह करता म्हूण तेन्ना राज म्हणटा प्रभू तूं समस्त गुणाक परमाश्रय तुका ना म्हणटा ती कशी साक्षात महालक्ष्मी तसं देव तुगेलो आसरे घेतलें कशें आमी ना म्हण त्याच की म्हूण आनी म्हगेले धुवेक तुगेले किंत श्रेश्ठ आनी कोणा सांग म्हूण महालक्ष्मीन वर केलो कृष्ण आशिल्लो आनी कोण श्रेश्ठ आसा की म्हूण आनी अमृत म्हणटाना आमी पळयलें महालक्ष्मी उदक जालें तेन्ना पुरो लोक पळयलें तेणें पुरो लोक आपणें वाडीक जातलो एक रुपान आसा एक तपस आनी कशें आसा जाल्यार कोणाक कशें ताका इंट्रस्ट ना कोणाक वा योगांत विष्णू कळ्ळें तेन्ना ती म्हणटा सर्व लोक म्हगे वयर आसक्त आसाची हो एकलोच म्हगे वयर आसक्त ना होच म्हाका योग तसो ना श्री कृष्ण परमात्मा तेन्ना तो म्हणटा वेल किंत श्रेश्ठ कोण आसा म्हूण जाल्यार तो म्हणटा देवी महात्म्यांत कशें आसा पळय हांवें एक यदुवंश परमात्मा श्री कृष्णा ह्या कन्याक अनुरूप कोण म्हणून योग्य आसा कोण म्हणून विचार कशें करतले तशें म्हणून दिवचें ना न्ही भितर नाटक वेगळें उरता कोण पराक्रम म्हणून पराक घालून गेल्यार ते दिवचें ना तशें कोण पळय हें आसा म्हणून रिच म्हण दिवचें ना आनी मत लोक स्पेशल आसाचे पळोवच्या वचान लोकांक हांगा पयलें भांगर घेवन येताचे आनी कशें लागता भारी सुब्रमण्य म्हूण मत लोक फसिल आसात कोण कोणाली कार घेवन वचे कळ्ळें आनी लागता म्हळ्यार हो खंय व्हड कार आसा गेलो व्हड बंगलो आसा म्हूण तशें हांव कशें केलां की म्हळ्यार तो रियल तो शूर म्हणून तागेलें सामर्थ्य परीक्षा करचे खातीर एक नियम हांवें दवरले पालन करता आसा ते कशें की म्हळ्यार हे कृष्ण परमात्मा विरश्रेश्ठा म्हगे लागीं फेस्त करता जायनाशिल्लें 7 गुळी आसात म्हळ्यार बैल आसात मद आयिल्ले तें तांकां बेंड कोरून घेवन तांगेलें हें कोरून घेवन कोण तांगे वयले हात पांय बांदून हें करचें पळय ताका हांव दितां यदुनंदा श्रीपती तूं खंय तरी करता आसल्यार तेन्ना तूं अनुरूप अशें म्हण हांव लक्ष करता तिका योग्य आशिल्लो वर म्हण हांव अशें लागता तेन्ना तुका म्हगेलो देव दीत म्हण आतां सर्वशक्त कृष्ण परमात्मान कशें केलें की म्हळ्यार गुरुचरित्र 7 रूप धारण केलें 7 गुळी आसा न्ही ताणें 7 रूप धारण केलें आनी 7 रूप धारण करून घेवन ते पुरो लोकांक निग्रह करता खंयचे ते बैल आसता निग्रह करता आनी तांकां बांदून घेवन दोर घालून घेवन कळ्ळें काडून हाडटा तांकां चेडूं कशी हाडटा पळय तें पळोवन राजा विस्मीत जाला नगन जिता न्ही हो 7 रूप धारण करता म्हण ताका वचना तें पळोवन ताका विस्मीत जाता तागेलें वीर साहस पळोवन घेवन सुप्रीत जाला आनी धुवेक उपसून दिता आनी भगवंत कशें करता म्हण ताका अनुरूप आशिल्ली ती कन्या मेळ्ळे निमित्त विधीपूर्वक तो पाणी ग्रहण करता आनी धुवेक अत्यंत श्रेश्ठ बामण मेळ्ळें म्हण घेवन राज्य पत्नी आसा पळय राणीपुरा भारी महोत्सव तें तें वातावरण विजृंभणेन थंय जाता त्या गांवांत कौशल नगरांत आनी कृष्ण परमात्मा ते घेवन वता आनी वतान तेन्ना परत पद्दत आशिल्ली आनी 10,000 गायी वस्त्र स्वर्णहार 3,000 दासी थंय पेटोवन दिल्याणी आनी 1 लक्ष रथ खंय 9,000 घोडे हस्ती 9 कोटी घोडे त्या प्रमाण दुःखांनी वास्तविक परत सगळेच काय कोणाला कृष्णा द्यायची आता कृष्णा जगतपती लिहितो त्या प्रमाणे देव काय कृष्णाक 4 आण दिवस कृष्णाक जग म्हळ्यार तागेले योग्यते प्रमाणे आता संबंध जगात मालीक आसता हाल एक नोकर आशिल्ले का आमी 50 पवन हें परत घालून दितात आतां परत सगळें जगात मालीक आशिल्ल्याक कितले दिले तें केन्ना परत ताका
जाल्यार हांगेले असेल ताका दिलें. तांच्यान तो वता आतां कौशल नगराचे गेले परबाने घेवन मुखार वता. साजी परीक्षिताक सुकुमार म्हणटा की यदुवंशीय आनी नगरांत जितताले ते कोण 7 बैल आसा पळय तो भग्नवीर आशिल्लो राजकुमार म्हळ्यार पयली नाच खंय जालें म्हळ्यार सुमार लोक दिपीट जाले सामको प्रयत्न करून घालून 7 न्हय एक गोड आपूण तें नाशिल्लें एक बैल आपूण तें नाशिल्लें तशें ट्रेन केलें ताणें लागीं येवचें दिनाशिल्लें तें मस्त लोक डिफीट जाल्ले आशिल्ले तांकां पुना कळना तो कृष्णान पुरा ती घेवन भायर सरलो म्हण आनी हेच चान्स म्हण कृष्णा मारता भायर सरलो तो कोण कोण ते राजकुमार आसा पळय मध्य परा येवन ताणें कृष्णा वर एटॅक करपाची तेन्ना कृष्णाक तें आतां हें केल्लो तें कांय न्हय न्ही असमान्य केलं गार म्हणटाले आनी ताजे वटेन तो पांडवेर अर्जून आसा त्या वटेन अर्जून कृष्णाचें रक्षणेक आसा सो तें पुरा सुलभार्थान परत ध्वंस करून घेवन मुखार येताची देवकीनंदन श्री कृष्ण परमात्मा सत्या वटेन येवन द्वारकाक पावला आनी घरांत तुका घरांत पुरा द्वारकाधीशाला मेळ्ळी आनी सांगता म्हणना ते परीक्षीत राजा भगवान श्री कृष्णा सोदर ते म्हणटा न्ही सुतकीर्ती म्हणून ती आशिल्ली तिगेलें नांव सोदर तेलो सुतकीर्ती तिका केके राज म्हणटा लग्न जाल्लें तिका भद्रा म्हणलें चूव आशिल्लें तें आनी तांगेले मनाक कशें नाशिल्लें भाव बाप लागलें कृष्णाक दिवन लग्न करता कोण तो भद्रक कळ्ळें सो तशें तें पयलें ताणें अर्पण केलें ताणें व्हडलें करून घेतलें तेच प्रमाणे मद्र देशांत तो लक्ष्मणा म्हणलें सुलक्षण करणे आशिल्लें तें आनी गरुड कशी स्वर्गांतल्यान अमृत कलश घेवन येता कृष्णान तशें व्हेलें तें तिका तशें अपहरण करून घेवन म्हळ्यार अपहरण कशें म्हणलें त्या बायलेक सेक्शुअल दृश्टीन घेवचें ना तांकां तेंगेल्या मनांत आशिल्लें व्हडलें जाल्यार हाकत जातलें आनी त्या देवान एक ड्युटी तांकां म्हळ्यार हट करून बसलेलें आनी तांणी जीव काडून घेवपाचें त्या देवान रक्षण करता न्ही तशेंच पुरा तें आतां आमी वेव्हारीक दृश्टीन पळयता म्हळ्यार कृष्ण बायलां मागशें आशिल्लें आनी ताका अशी अपवाद घालताय परीक्षीत राजा कृष्णाक 1-2 हजार गटल बायल आशिल्ली मुखारी परमसुंदरी भौमासुराक संवार करून घेवन कारागृहांत ते 10,000 परमसुंदरी बायलांक घेवन आयला तो नरकासूर तो मुखार तो म्हणटा आसा 16,000 16,000 राजकन्या वटेन कृष्णाला विवाह जातात 1-2 न्हय कितले 16,000 आतां ऑलरेडी पुरो आसा तेन्ना परीक्षीत राजा प्रश्न घालता 1000 गटल तूं म्हणलें कसं तें म्हण कोणाला बंधन आशिल्लें तें म्हण 1000 गटल तूं पुराय म्हणलें तर भौमासूर तागेलें नांव एक नरकासूर नांव भौमासूर म्हूण श्री कृष्णान ताका कशें मारून उडयलें आनी 16,000 बायलांक कशें फ्री केलें ताणें ते विचित्र तरेचे तागेले सांगत धरा कोण धनुश धरलाय परमात्म्याला सांग म्हण सुकुमार म्हणटा की परीक्षित राजा भौमासूर ताणें वर्णदेव आसा पळय तागेले छत्र आदित्यले कुंडल आनी मेरू पर्वतले देवताले मणी पर्वत म्हण पुरा अपहरण करून हाडिल्लें तें ताणें कोणें नरकासुरान हें पुरा अमुल्य पुरा हाडून ते चोर कोण हाडून दवरून घेतलें हाज्यान देवेंद्र द्वारका आयला तो आमगेलो पुरो काणकोण घेवन बसला सांगता कोण कृष्णा लागीं सांगता न्ही इंद्र देवाला द्वारका आयला आनी नरकासुराचे त्रास दिता म्हणून तागेले कंप्लेंट करता तेन्ना कृष्ण सत्यभामा वटेन गरुडा वयर चडटा नरकासूर राजधानी आशिल्लें प्राग्नोचित्रपुराक म्हणून थंय येवन पावता एक्चुअली थंय प्रवेश करचें भारी कठीण खंय गांवांत प्रवेश करचें भारी कठीण हाणें कशें केलें की म्हणून नरकासुरान त्या गांवांत सुद्दां पर्वतच निर्माण केले एंट्री ना पर्वतांतल्यान येवच कशीं हायट आसना पर्वत म्हळ्यार ताजे नंतर त्या हाजे सुतलो शस्त्रान पुरा कोट बांदिल्ले शस्त्र पुरा करून घेवन जलदुर्गा खंय म्हळ्यार उदकाचें आवरण प्रवेश करचें चान्स ना अग्निदुर्गा अग्नी पुरो पेटले सुतलो येवच्याक अवकाश ना वायुदुर्ग पुरो इतलो पुरो लेयर्स आसता ताका हें पुरो भेद करून थंय येवपाक हें साध्य ना ह्या पुरा जाले नंतर इतले खंड जायना थंय आनी एक पॉयंट आशिल्लें खंयचे म्हळ्यार
मोरमंडक राक्षस आशिल्लो तो 10,000 कबणां सरपळे आसा पळय तें ताणें नेट घालें. भेद कशें साध्य नाही. वायूचें जालें, अग्नी जालें, हें जालें, पर्वत जालें, ताजे नंतर आनी अनेक आसा तांचे सरपळी. आतां कृष्णान कशें केलें म्हळ्यार कमोदकी तागेलो गदा आसा पळय हातांत तो ते पर्वत परत छिद्र करून उडयले ते. ताणें कसं कोट निर्माण केलें पळय तें छिद्र केलें. बाणान शस्त्रदुर्ग सुदर्शन चक्रान अग्नी जल वायू दुर्ग नाश केले. नंदकाक खडगान मुरासुराक पाश कट केल्या ताणें. पांचजन तागेला शंख आसा पळय ते शंख वाजयले तशें परत सूर्य तशें गडगड. तो पांचजन शंख ताणें वाजयले तशें यंत्र तंत्र मंत्र धैर्यशाली राक्षस परत भिले. ताका लागून तें परत साधन करून घेतलें ताणें असल पुरा विद्या. ते शंखनादान करून जालें की पुरा नर्वस जाले ती. तेन्ना ते कोटे आसा पळय गांवचे गदाधर भगवंत ते हातान धमस करून उडयता. भगवंत आयलो पांचजन ध्वनी प्रळय कालावर एकोण म्हणे प्रळय आयलो अशें तो भीती वातावरण सुरू जालें. तें आयकतनाचे उदकांत तेकलो 5 मत्त आशिल्लो राक्षस मुरमंडलो उठलो खंय पळय. 5 वर्साचे मत्याचे राक्षस जप करता आशिल्लो उदकांत वास करता आशिल्लो. ते 5 जेन्ना आयकले पळय ताणें वाजयलें तो घाबरलो तो वयर आयलो उदकांतल्यान. ताका एक्चुअली पळोवच्याक जायनाशिल्लें खंय पळयल्यार लासून वता आशिल्लें. तसलें एक दिव्य तेज तागेलें आशिल्लें. जाल्यार प्राण सोडटा खंयचे सर्प गरुडाला येता तशें ती हो कृष्णाला येता आसा. कृष्ण गरुड म्हणून वचनाका हांव सर्प म्हूण. सो मुखार येता आसा तेन्ना त्रिलोकाधिपती तागेले ते 5 तोंड कशें लोक 3 लोक एटॅक करतकीर तशीं दिसता आशिल्लो. आनी त्रिशुलान तो ताका कृष्ण हत करून उडयता. तागेलो शिवनाद पुरा हें जालें आनी तें दश दिकांत तागेलो तो पुरो आवाज स्प्रेड जालो. आतां मुरासुरान प्रयोग केलो त्रिशूल गरुडाला येता. गरुड कांय कमी ना ते गरुडान सुद्दां तांतूं पाक्य अशें मारता आशिल्लें. आनी ते पाक्य म्हळ्यार हे गरुड न्ही कृष्णान गरुड पकडले. ताच्यान खंय जाता काय म्हळ्यार ते कोणें कशें केलें की ते गरुडा लायत आसा पळय ते परत कृष्णान वता आशिल्लो. श्री कृष्णान गदार प्रहार केला. मुरासुराल तें गदा पुरा सकयल घाले कुडक कुडक जावंक गेले ती. आनी निशस्त्र जाला कोण तो राक्षस मुरासूर. आनी कृष्णाला येता तो तेन्ना भगवंत कृष्ण कशें करता काय म्हळ्यार चक्रायुधान सुदर्शन चक्रायुधान तागेले 5 मत्त पुरा कट करून उडयता. इंद्राल वज्रायुधान तें कट जाल्ले पर्वत समुद्रांत बिळटा तशें श्री कृष्णाले सुदर्शन चक्र ताज्या निमित्त मुरासूर प्राण गेले आतां तो उदकांत पळोवन गेला. सो मुरासूर ताम्र अंतरिक्ष श्रवण विभाबसो ते पुलाक क्रोध जावन अनेक राक्षस ते पुरा सर्व लोक असुर आनी तागेले चेडूं पुरा युद्धाक येता तागे लागीं बापय गेला आतां येताची. ताका मुखार करून अतिक्रमण करताचे जाल्यार कृष्णा मुखार कसून जायना. तांकां तसो हांव मातसो डिटेल वचका म्हणना. दैवी शक्ती मुखार असुर शक्ती खंयचें काम करना. ते असुर शक्ती पुरा फेल जाले. सो सर्व लोक परत आनी छिद्र छिद्र जावंक गेल्याचेर यमसदना कृष्णान पटयलें. कृष्णाले सुदर्शन चक्र 5 जेन्ना बाण हें पुरा हें करता आसा आतां हें करून नरकासूर क्रुद्ध जाला. नरकासुराल सैन्य पुरा गेलें आतां. ताका मस्त कोप येता आसा आनी तो मुखार येता आतां. तेन्ना कृष्ण ताका पळयता आनी गरुडार उडी जावन कृष्ण परमात्माक आयला. भौमासूर म्हण नरकासूर तागे वयर शतघ्नी म्हणलें एक शस्त्र प्रयोग करता. आनी तागेले सैनीक पुरा कृष्णा वयर तांकां तांगेले शस्त्र उपयोग करता आसता. जे टायम कृष्ण परमात्मा वयर परत ताणें एटॅक केलें. ताका प्रती जावन कृष्ण तागेलो पुरा अस्त्र उपयोग करता आसा. भगवंता वयर प्रयोग केलो नरकासुरान तागेल्या सैनिकान अस्त्र शस्त्र पुरा कृष्ण कट करून उडयता. देवा विरुद्ध कोणा लागीं वचचें साध्य ना. तागेलो आशिल्लो तो गरुड तागेलो बलिश्ट पक्क आसा पळय जेन्ना सैन्याक पुरो घात करता आसा त्या प्रमाणे सैन्य पुरा नर्वस जाले आतां. नरकासूर कृष्णाक मार्च करतकीर त्रिशूल घेवन येता आसा जाल्यार कृष्ण सुदर्शन चक्र मुखार तागेलें शिरछेदन करता आसा.
सर्व लोक ऋषीमुनी पुरा कृष्णाला प्रशंसा करताचे त्या पुष्पवृष्टी जात असत. तदनंतर नरकासुराला आवस भूदेवी सगळ्याला आवस भूदेवी कृष्णाला येतात आणि तगल गडाक वैजयंती माल घालता असा वैजयंती माल घालतात वनमाला आणि भांगारानं श्रेष्ठ रत्नानं आशिल्लें अदिती कुंडल भगवंताक अर्पण करतात. हांगा आशिल्लें चडाकान पयलें म्हणलें आसा आमी तें ताका अर्पण करता आसा आनी ताजे वर्णान छत्र दिलें आसा पळय तें ताका अर्पण करता आनी कृष्णाला म्हणटा राजेंद्रा भूदेवी अशें म्हणटा आसा देवश्रेश्ठान अर्पीत केल्लें कृष्णाक प्रणाम करून हात जोडसून अशें म्हणटा आसा भरिल हृदयान ताका स्तुती करता आसा. ताका लावस कोणाले प्रसिद्धी अशें म्हणटात शंखचक्र गदाधरा देवदेवेश्वरा तुका नमस्कार. देवा तूं भक्ताली इच्छा पूर्ण करचे खातीर अनेक रूप घेवन आमच्या मुखार राबता तुका नमस्कार हे प्रभू. अनेक प्रकारची स्तुती करता आसा आनी म्हणटा देवा तुका पुनः पुनः नमस्कार. तूं सर्वाक आश्रय ऐश्वर्य धर्म धन संपत्ती ज्ञान वैराग्य सर्व व्यापू देवका वसुदेवाल नंदन जावन तूं जन्म आयलो देवकी सुता तुका नमस्कार पुरुषोत्तमा समस्त कारण खंयच्या दिशेन तूं परम कारण तूं सर्व दृश्टीन तूं श्रेष्ठ आसा पूर्ण ज्ञान स्वरूपी तुका नमस्कार देवा. तूं जन्मरहीत जाल तकी आमगेले खातीर तूं जन्माक घेवन आयलो परब्रह्म देवा तूं प्रपंच कारणभूत चराचर पर तुगेलें स्वरूपची आम पर तुगेलें स्वरूपच देवा परमात्मा तूं सृश्टी करता केन्ना हें करता त्या ब्रह्मा विष्णू महेश स्वरूपान तूं पुरा प्रकट जाता भगवंता. भूमी आशिल्लें हांव ही भूदेवीनी प्रार्थना करतली भूमी आशिल्लें हांव जल अग्नी वायू आकाश हें पुरा चराचर जगत भ्रांतीन आमकां वेगळें म्हूण दिसता आसा ही भ्रांत आमगेली वास्तवीक हें तुगेलें स्वरूप हांव भूदेव तुगेलें स्वरूप जल तुगेलें स्वरूप भ्रांतीन आमी कशें करताक मेळाली आमी स्वतंत्र म्हणून आमी अशें जगताची वस्तू तें पुरा देब्यार तुगेलें स्वरूप आसें हे शरणागत भयबंधन प्रभू म्हगेलो पुत्र आशिल्लो भौमासूर आतां भौमासूर गेलो हेगेलो पुत्र कोण आयलो नरकासूर गेलो भूदेवेलो पुत्र आतां ताका एक पुत्र आसा तो पुत्र कोण की म्हळ्यार भौमासूर म्हूण भौमासूरलो पुत्र भगदत्त म्हूण भगदत्त हागेलो पुत्र नरकासूरलो पुत्र भगदत्त तो भिवन गेला आतां आवय म्हणटा आसा म्हगेलो पुत्र भिवन गेला आतां बापयलें मरण जाले नंतर आनी ताका हांगा हाडलें ताका चरणार विंदांत आश्रय दिवंक आमगेल्या चेडलाक आश्रय दिव म्हूण ताका आपोवन हाडलें देवा. तूं आमकां रक्षण कर हाका अभय दी देवा समस्त जगात तेचो पाप ताप नाश करतलें तुगेलें करकमल हाका हाता वयर दवर आमगेल्या चेडला वयर हात दवर आनी ताका एक आशिर्वाद दी देवा म्हणून तागेलें ती अर्पण करता.